नेपाळान एक गंडकी रिवर त्या स्टोना पासून ती तयार जाल्ली आसा आनी ती मूर्त मागीर येतकर थंयच्यान ती डायरेक्टली नेपाळाच्यान येवन ती नेवासा अहमदनगरान आयली. अहमदनगरान ती खूब वर्सां उरली आनी थंय मोगलांचें वर्चस्व येतकर थंयच्यान ताका शिफ्ट करचें पडली. थंयच्यान ती डायरेक्ट मागीर गोंयान आयली. गोंयान पयलीं ती थोडो टायम तो बिचोलीन गेली. बिचोलीच्यान ती मागीर वेर्णा गेली. वेर्णा ती भरपूर वेळ उरली. थंय घर ताजें टेंपल बी बरें आशिल्लें. थंय परतून पोर्तुगेजांचो हें जातकर बाटाबाटी जातकर परतून थंयच्यान शिफ्ट जाली ती हांगा आयली, बेड्डोळा आयली. हांगा ती स्थायीक जावपाक सोदताली. तेन्ना स्थायीक जाता आसतना हांगा ऑलरेडी एक्जिस्टींग टेंपल आशिल्लें, सातेरीचें टेंपल आशिल्लें. बट जेन्ना ती रावली तेन्ना हांगा लोकांनी प्रसाद घातलो तिचे मुखार आनी सांगलें की ती हांगा रावपाक सोदता, हें करपाक तिका स्थान दिवचें. सातेरी देवी रेडी नाशिल्ली तिका, कित्याक ती म्हणाली की तूं हांगा येत जाल्यार म्हजें प्रभुत्व आसा तें वतलें, सो म्हाका तुजे कडच्यान कितें उतर जाय. म्हण तिणें परतून हें केलें, प्रसाद घेतलो आनी सांगलें की ओके आपूण हांगा रावता, तुज्या दावे सायडीक देवूळ बांदता हें रावता आनी आमचे जे उत्सव जातले कसले ते उत्सवाक तुका उजव्या सायडीन बसयतले वाहनाचेर मिरवणूक करता आसतना. आनी प्रत्येक आरती डे टू डे आरती तुजी आरती पयली मागीर म्हजी आरती.